ह्या हॉटेलाचे हांगासर घाणीचे उदक म्हणजे सिवरेजाचे लायन पळय आसा तितून हांगासून खंय तरी सोडला हे सोडला आनी गांवच्या लोकांनी कंप्लेंट दिल्ली हे घाणीचें उदक सोडला बिडला म्हणून आनी हें उदक सोडटा उपरांत पळयात तुमी हेतून आसा हांगासर अक्षरशः कळटा हो संडास म्हणून कळटा पळयलें तुमी हो संडास म्हणून कळटा आनी काल खंय हांगासर ना इलाजाक सगळ्या कडेन कंप्लेंट केल्या उपरांत सुद्दां जेन्ना हें उदक बंद जायना जाल्यार ही माती घालून गांवच्या लोकांनी माती घालून ती घाण उदक स्टॉप केलें। आतां हे स्टॉप करतकूच पंचायतीचे लोक स्टॉप जाल्या उपरांत पंचायतीचे लोक येयले पंचायतीचे लोक येवन इन्स्पेक्शन बी सगळें केलां आनी ताका खंय फक्त 10,000 खंय ताका तालांव घातला। म्हाका सांगा दिसाक 1,000 प्रमाणे लोक येता इतले लोक जर तेंचे कडेन येता आनी इतली तेंची घाण सगळी गांवच्या लोकांनी कितें म्हणटालो 45 रूम आसा पळया 45 रूम्स आहा खंय आनी ह्या 45 रुमाची हे सगळे डस्ट ह्या लोकांनी गांवच्या लोकांनी घेवप सगळ्यान पयली चूक आसा की लोक असल्या लोकांक हॉटेलांक बिटोल्यांक जागो दिता आनी हेंचे सगळ्यांची घाणीचो वास ह्या पब्लिकांनी घेवपाचो हेका खरें फक्त 10,000 न्हू हेका खरें म्हणजे जाल्यार 1 लाख हेका तालाव मारूंक जाय आसले 1 लाख हेका तालाव मारून हेका खरें म्हणत जाल्यार सोमतें हेजो मिटर काडून व्हरोंक जाय आसलो पळय ओके तुजें चंद्रकांत बाबाजी मालवडकर अंजुना गोमालवाडो हय मंकी बार ओनर हां ही गटर आमकां दारान पावला ताका लागून हांवें माती हांगूर घालून ब्लॉक केल्ले ओके सरपंचाक कंप्लेंट दिले पुलिशेक कंप्लेंट दिले कोण येवंक ना आतां काल म्हणटा ते येवन गेला म्हणटा आमकां सांग बी कांय ना तूं कंप्लेनंट म्हटल्यार तुका कळोवपाक जाय आसलें की उदक घाण कितें का तें खरें म्हणजे इन्स्पेक्शन करतना तुका आफोवूच जाय आसलो न्हू ओके ते आफोवंक बिकोंक कांय ना आनी म्हणूनच तुवें आज आमकां कॉल केले म्हणून तुका आपयले आतां तुका कितें दिसता तुका खाली करूंक जाय तेंच्यान आनी तांकां फायन बीन घातल्या अशें म्हणून आयकलां तुवें 10,000 घातल्या म्हणून तो भुरगो फक्त 10,000 घातल्या म्हणून तुका दिसता थंय आजयेच्या बोटवाचें कितें काम चल्लां म्हणून ते आमच्यान कांय सांग हँड एंड ग्लोव्ज अशें म्हणटा तूं सगळ्यांचे हात मिळालेले आसा अशें म्हणटा तूं आहात तेंचे न्हू पंचायतीचो आसतलो कित्याक वॉर्ड मेंबर आसतलो सेक्रेटरी आसतलो अच्छा तलाटी आसतलो तलाट्यांनी ते घेवंक जाय न्हू इवन तेजे मेन हरशी तलाट्याचे आनी हणजुणार हांगा एका हॉटेलाची कंप्लेंट दिल्ली आनी त्या कंप्लेनीचेर तेंचे 45 खंय का 48 तेंचे रूम आसात खंय तुमी चिंता ते 48 रुमान तेंकां सगळ्यांक ते लोक भाड्याक दवरता डेलीचे डेली लोक तेतून येतात वयतात तेतून चेंज तशे जायत रावतात म्हणजे चिंतात तुमी 45-48 रुमांनी तुमकां खबर आसा 12 वरां उपरांत रूम चेंज जाता आनी पब्लिकूय चेंज तेतूंतलो भितरलो लोक आसा तोय चेंज जाता म्हणून अशें चेंज जाताच्या जाग्यार तेंचे संडासाचे तेंचे नाल्ले दुल्ले घाणीचे सगळे उदक हांगासून अशें वयता सांगून गांवकारांनी पळयले आयकाना कंप्लेंट दिली आयकाना पंचायतीन दिली आयकाना शेवटी ह्या गांवांतल्या हेणे मंकी बार म्हणून एक कोण आसा त्या मनशान खंय हांगा माती घातली आनी उदक खंय स्टॉप केलें उदक स्टॉप केल्या उपरांत तांकां कंप्लेंट जेन्ना गेली पंचायतीक तेन्ना हांगा इन्स्पेक्शनान येयला आनी फक्त खंय न्ही 10,000 तांकां खंय फायन घातल्या म्हाका सांगा इतलें व्हडलें हॉटेल इतले सगळे रूम चलता इतले सगळे घाणीचो वास ह्या गांवांतल्या लोकांनी घेवप आनी फक्त 10,000 म्हणजे हो सामको लेस जे खंय तरी उदक मुरता आजयेच्या बटव्याचो वास येता आनी हेकाच लागून फक्त ताका 10,000 तेजे ताबडतोब खरें म्हणून जाल्यार मिटर व्हरपाक जाय आसलो उदक बंद करपाक जाय आसले आनी ताका 1,00,000-2 लाख तरी ताका तालाव घालप जाय आसले पण हे अशें जावना हेतून सफर कितें आसा आम जनता पळय आसा ती सफर जाता
आणि हेकाच लागून आज आमी हांगासर येयले दाखोवपाक लागून की कशा रितीनी भायल्या लोकांक आमी हॉटेल चलोवपाक दिता ही सगळ्यात पयली आमची चूक की आमी भायल्या लोकांक सगळे दिता आनी चलोवंक दिता ते दिता तेंचे घाण बीण सगळे कित्याक तेजो आमी वास घेवप आमच्या शरिराक त्रास करून घेवप आनी फक्त 10,000चे तांकां तालाव मारप हें बरोबर ना। तेका खरें म्हणलें जाल्यार मिटर ताबडतोब व्हरोंक जाय आसलो तेजे तेका ताबडतोब खरें म्हणलें जाल्यार 1-2-3 लाखाचे तेका तालाव घालूंक जाय आसलें। हें उदक केन्नाचें येता म्हणून कोण जाणा कितले म्हयने जाले कोण जाणा कितलीं वर्सां जालीं म्हणून कोण जाणा हेजो कोणी विचार केलो ना। आनी हांव मागता पंचायती कडेन तुमकां ह्यो इन्कम आसा कोणाक हलगर्जी करूं नाका तुमकां ते आफोवन व्हरतले सांगतले करतले तुमी तांकां परमिशन दिला तुमी खरें म्हणलें जाल्यार पयलींच विचारूंक जाय आसलें सिवरेजाचें तुमचें उदक खंय वयता खंय टाकी आसा कितें टाकी ते सगळे चवकशी करूंक जाय आसले कितल्या दिसांनी ते ओपन जाता कितें जाता हेल्थानूय हें पळोवंक जाय आसलें हें खरें हेल्थानूय ताका वेगळो चार्ज मारूंक जाय। हे लोकांच्या जिवनाशी खेळटात म्हणून हेल्थान सुद्धा एका हे मारपाची गरज आसा फायन मारपाची गरज आसा हेल्थान मारूंक जाय तेज्या भायर पंचायतीन मारूंक जाय तेज्या भायर डायरेक्टर ऑफ पंचायत आसा तेणें बी मारूंक जाय कित्याक तेज्या पर्यंत सुद्धा कंप्लेंट गेल्ली आसा। गव्हर्मेंटान हेजेर बारकायेन लक्ष दिवपाची गरज आसा। आज असल्या घाणींक लागून लोक सफर जाता लोकांक डॉक्टरां हे ते लागता लोकांक आनी तुमकां खबर आसा कोरोना फाटल्यान खंय आतां आनी एक खंयचो रोग येयल्लो आसा मागीर ह्या रोगाक हे लोक हे असले घाण सपोर्ट करता कशें जालें म्हणून मॅटर सिरियस आसा आमचे रिक्वेस्ट आसा सगळ्यांक की वेवस्थीत हेजेर दखल जावपाक जाय। फक्त पंचायतीन 10,000 मारले म्हणटा मिटर वरां सोमतो हेल्थान तेका तालाव मारूंक जाय हेल्थानूय मारूंक जाय 2-3 लाख कितले लोक बरे ना जाले कोण जाणा। खुबश्या लोकांचे हांगाचे हेल्थाचोय बी प्रश्न आसा तेन्ना आमचे मागणे आसा सगळ्यांनी तेका वेवस्थीत काम करपाचें आनी लोकांक बरे भशेन जगपाक दिवपाचें। आमचें गोंय एक सुंदर गोंय बरें गोंय आनी हेका राखून दवरपाचें आमी जबाबदारी घेवपाक जाय आनी सगळ्यांनी मिळून हेका काम करपाक जाय। देव